कितल्या जाणांक संजावाचे प्लॅन केला प्लॅन प्रेज द लॉर्ड करपा नाही संजाव करतले वय मग प्लॅन कितें आहा हा काय ना गोडशे बिडशे करपाचे काय ना हा मास कसले दुकराचे हा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मासा बरोबर खावपाक पिवपाक कितें काय ना हा काय ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड कोणाक कुमसार जावपाक जाय ती फाटल्यान पयलींच वचून जावा मदीं उठपाचें ना प्रेज द लॉर्ड आनी कोण कुमसार थंय जाता तेमी येवन मदीं बसनाकात फाटल्यान रावा तोक जातर येवन बसपाचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हागेलो एक प्रॉब्लम हा मदीं डिस्टर्ब जाता प्रेज द लॉर्ड कोणें उठपाचें ना हालेलुया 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 एक जावं या दोन जावं कंट्रोल करून रावा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बट आयकोपाक जाय वय की ना एक उतर आमच्या जिवितान आमकां उजवाड हाडटा वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एक हांसो खंय मनशाच्या जिवितान एक बरेपण दिता वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव पयर गेल्लो हॉस्पिटलांत प्रेज द लॉर्ड कोणाक मागणें करपाक प्रेज द लॉर्ड सगळे 5 जाणां कोंत घेवन मागणें करता प्रेज द लॉर्ड कित्याक तो बरो जावपाक लागून प्रेज द लॉर्ड आनी त्या दिसाचे मागणे सारखे काळजांता रडून मागणे करता कित्याक तो मनीस बरो जावपाक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बट तेच मागणे आमी रडून सदांच केले जाल्यार तो दुयेंत पडपाचो खंय तरी बरो जाता आसलो वय की ना प्रेज द लॉर्ड आमी दुयेंत जाता पण रावता काय आमी प्रॉब्लमा येता पण रावता काय काळजांतल्यान मागणे करून तेचे पयले मागणे केले जाल्यार कितें बरें वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी कोण हॉस्पिटलान वयता कशें मागणे सुरू करता आमी कोण बरो ना तरी मागणे सुरू करता प्रेज द लॉर्ड आनी आमी कोणी एक्सिडेंट जाल्यार आमी म्हणटा ब्रदर ताका लागून मागणे कर बट केन्नाय आपल्याक लागून मागणे कर ब्रदर माझे देवस्पणे जिवीत बरें बेट जावपाक लागून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमी दिसभर आमच्या प्लॅनिंगा प्रमाणे चलता बट कोणे विचारला काय देवा तुझे प्लॅन माझे वरवीं कितें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बट आज आमच्या जिवितान आमचे प्लॅन आमीच करता आनी ते जायना जातकच आमी निराशी जाता प्रेज द लॉर्ड बट जो कोण देवाच्या प्लॅनाक उबो रावता तो केन्नाच निराशी जावचो ना कित्याक देव तेचे वरवीं आपले प्लॅन करून दाखयतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेरेमिया प्रवादी अशेंच म्हणटा वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितले जाणां बायबल हाडना कितले जाणां बायबल हाडना बायबल प्रेज द लॉर्ड तुम्ही येयला देवाचे उतर आयकून आनी बाकी सगळे येयल्या दोतोराच्या कानार सांगता प्रेज द लॉर्ड ताका लागून बायबल ना हालेलुया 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 नाजाल्यार अशें जावपाक शकता तुमी बरी ब्रिलियंट सांगले तितले स्टोर करता वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी केन्नाय म्हाका न्हू एक देवाचो एक पवित्र बायबल ना एक क्रॉस ना एक कॉन आमच्या हातीन आसपाक जाय कित्याक सदांच घडिता घडिता आमकां त्या टायमार जेजूचो उगडास येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयर मोगाचें न्हू हांव एक भुरग्याक चेडूं तें प्रेज द लॉर्ड लंडन आसलें हालेलुया आपल्या दुयेंताक लागून ते गोंयान येयले आनी ताका मडगांव हॉस्पिटलांत एडमीट केलो आनी तेजें ऑपरेशन जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तें ऑपरेशन जावन हाडटकच प्रेज द लॉर्ड ते दुसऱ्याचें खंय ताका स्वप्नाक देंवचार येयली आनी तो म्हणूंक लागलो खंय हांव तुका काबार करता हांव तुका जिवंक दिवचो ना प्रेज द लॉर्ड आनी खरेंच म्हाका न्हू ते जेयता तितले भायर येताले परिस्थिती अशी जाल्ली मरपाचे तडीचेर पावले प्रेज द लॉर्ड बट ते चेडवान इतलेंच म्हणलें खंय आपले सासूमाय ब्रदराक कॉल कर आनी आपय प्रेज द लॉर्ड हेजें सोल्युशन
तो एकलोच जाणा. प्रेज द लॉर्ड. बट हांव सकाळी 6 o'clock फोन येयलो, हांव 12 पावलो जाल्यार थंय आसले थोडी जाणां, बट ते कोणा कडेन उलोवपाक तयार ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट ताणें म्हाका पळयलें आनी ती उगीच जालें. प्रेज द लॉर्ड. हो देंवचार आपली टेस्टमनी सांगून म्हाका त्रास करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट ते चेडूं उगीच आहा, कांयच खावपाक सोदिना, सगळें वॉमिटींग जालें, रातभर त्या भुरग्यान वॉमिटींग केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें म्हणलें कशें आसा? हा प्रेज द लॉर्ड. बट तेका सगळे देंवचारान कॅप्चर केल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें म्हणलें पे झाड हांव जेवयता. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हाजे बायलेक सुद्दां केन्ना खावयलें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट केन्ना तरी म्हाज्या गर्लफ्रेंडाक एक आयस्क्रीम खावयलें हांवें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. बट त्या दीस त्या चेडवाक हांवें पेज खावयली आनी अशें म्हणलें, जेजू तुजें रगत हेका पिवयता. प्रेज द लॉर्ड. हांवें जितले फावटी हांवें पेज जेवयली त्या भुरग्यान वॉमिटींग केल्ला आनी ते खावयता खावयता ते सुटले आनी सारके बरें जाले. ताका इतली ताकद येयली की कोणें बांदून दवरले सोडयले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट हांवें ताका म्हणलें हे रूम चेंज करपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. ह्या रुमार कितें तरी आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एकलो धाकलो मनीस भोंवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या धाकल्या मनशाक कळ्ळें हो जो पेज जेवयता हो नॉर्मल मनीस न्ही, ताका लागून आपल्यान एक सुटका दिल्ली बरी. प्रेज द लॉर्ड. आनी ताका सुटून गेलो आनी एका बेडा पोंदा तो न्हिदलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें म्हणलें रूम चेंज करपाक जाय. ते म्हणटा ब्रदर रूम चेंज करपाक मेळचो ना. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक रूम सगळी फूल आसा. बट एक उगडास दवरून घेया, देव आपल्या म्हणयाऱ्या रित्या उलयता ते करून दाखयता. तूं कितलेय ना म्हण ते घडून येता. प्रेज द लॉर्ड. बट तुमच्या अविश्वासीपणाक लागून खंय तरी डिले जाता, बट देव करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव हें सांगलो आनी हांव भायर सरलो. प्रेज द लॉर्ड. ते आपल्या प्लॅना प्रमाणे चलताली, बट हांव देवाच्या प्लॅना प्रमाणे उलयतालो. प्रेज द लॉर्ड. बट ती संवसाराच्या प्लॅना प्रमाणे उलयताली की म्हाका रूम मेळचे ना, बट हांव म्हणटालो रूम चेंज करपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. माझे प्लॅन देवाचे आनी तेजे प्लॅन संवसाराचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी जेन्ना हांव त्या हॉस्पिटलाच्यान भायर गेलो, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आनी सगळे मेन उलयताली. पेशंट वयर आसा आनी तेजी सासमाय वयर आसा, तेजी नणंद वयर आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमी सगळे घरा वयतकच खंय पावस पडलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी स्लॅबाच्यान खंय उदक त्या रुमांत लिकीज जावपाक लागलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 स्लॅबाच्यान उदक लिकेज जालें आनी नर्सीक आपयले पळय उदक लिकेज जाता. प्रेज द लॉर्ड. नर्सीन खंय सोमत्याक ग्राउंड 3rd फ्लोराच्यान 1st फ्लोराचेर हाडले आनी ताका रूम चेंज केलो. आनी जेन्ना ते भितर सरतना त्या जाग्यार जेजूची इमाज ताणें पळयली आनी म्हणलें हांव पवित्र जाग्यार भितर सरला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट आज आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी आमचेच मोगाच्या येवजणे प्रमाणे चलता आनी देवाची येवजण आमी नाकारता. वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट जेन्ना हांवें म्हणलेलें बाबा हे रूम चेंज करपाक जाय, तेणें म्हणलें ब्रदर देवान सांगला जाल्यार हें घडटलेंच म्हणलेलें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. बट त्याच जाग्यार तेणें म्हणलें संवसारी जिविता भशेन उलयलें ब्रदर रूम ना. हालेलुया. देवाची येवजण घडून येवपाक जाय जाल्यार स्लॅब सुद्दां फुट्टा आनी लिकेज जाता. जाल्यार आमच्या जिवितांत सगळी प्रॉब्लमाचे सुटावो करपाचें काम तेच्या हातीन आसा. कितलेय गट आसुनी ते मोडून घालपाची पदवी देवा कडेन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण आज हांवें आनी तुवें तेच्या पदवे तेच्या येवजणे प्रमाणे चल्ल्यार कितें बरें जातलें. वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेरेमिया वाच. Praise the Lord. Jeremiah 29:11-14 was. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. तुम्ही माका सोडता हांव तुमकां फिरतलो. सगळ्या काळजान म्हाका सोडूंक येशात जाल्यार हांव तुमकां मेळटलो. Jeremiah 11:2-14. I have a plan for you. Praise the Lord. तुमचे पासत मुझ्या मनात कसल्यो येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. Praise the Lord. Hallelujah. इतले कॉन्फिडेंट घेऊन कोणे तुझ्या आवय बापान सांगला माका तुझे लागून एक व्हडले प्लॅन आहा. प्रेज द लॉर्ड. बट रचनार म्हणटा तुका लागून माझ्या लागीं व्हडले प्लॅन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट आम्ही आमचे प्लॅन तयार करपाक पावता वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आज कितें रांदपाचे, आज कितें करपाचे, आज कुचे नुस्तें हाडपाचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज गो म्हणटा म्हाका इसवण जाय, मार्केटान इसवण मेळ्यार घेतलो नाल्यार घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट बायलेचे प्लॅन आज इसवणाची कडी करपाक जाय, आज व्हडले कितें म्हणटा सुरमय हाड खंय न्हू. प्रेज द लॉर्ड. तेंटे काल नुस्तें खायले दाता लागला काडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 वय हालेलुया. पण आमचे प्लॅन सकाळीच सुरू जाता वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. कितें करूंक जाय, कितें नाका कोणे केलें म्हणला काय जेजू आयचे प्लॅन तुझे जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बायल सदां चपाती करून दिता तीच खाता. म्हागेले बायलेन सदां चपाती करता त्याच खाता. एक दीस हांवें म्हणलें जेजू तुझ्या प्लॅना प्रमाणे माझो ब्रेकफास्ट जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 त्या दीस चिकनाची कडी केल्ली. प्रेज द लॉर्ड. आणि वटाण्याचे आंबट केल्ले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रॉन्साचे सुके केल्ले. प्रेज द लॉर्ड. आणि मोगाचो पाव आसलो. प्रेज द लॉर्ड. हांवें देवाक अर्घा दिली. एकूच मागण्याक 3 आयटम मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट आम्ही देवाचे प्लॅन केन्ना विचारूंक बसिना. बट आम्ही आमच्याच प्लॅना प्रमाणे चलता जाल्यार कितें मेळटलें. चपातीच मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुका पाव भाजी मेळपाक जाय जाल्यार तुवें देवाक म्हणपाक जाय आज तुजे प्लॅन कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जायते फावटी आमी चुकता वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आमी दुसऱ्याच्या प्लॅना प्रमाणे धांवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. शेजारी म्हणटा तुजो गोठ झाडू मारता तूं बी झाडू मार. प्रेज द लॉर्ड. त्या बायलेन म्हणपाक जाय सोमिया आयचे प्लॅन तुझे जावं दी. गो न्हिदलो उठून झाडू मारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. बायला आपल्या प्रमाणे चलता ताका लागून गो आयकना. प्रेज द लॉर्ड. केन्ना उठून तरी सांगा सोमिया आयचे प्लॅन तुझे जावं दी. मुझे थंय आनी मुझ्या गोवा थंय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गो न्हिदलो उठून येना जाल्यार म्हाका सांगा. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां गोवाक उठोवपाची थेरी खबर नासतली बट पवित्र आत्म्याक खबर आसा. पवित्र आत्मा गळ्याक खास घालता, खोपपाक लागता, ओडटा आनी येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण आज आमचे जिवीत तशें अशें उलयता काय एका भयणीन मोगाच्यान कर्नाटकान तशेंच केलें. प्रेज द लॉर्ड. एका ते खास खावपाक लागली, खोकली आयले उठलो. प्रेज द लॉर्ड. न्हिदे भितर खंय सकल देंवलो. हालेलुया. हालेलुया. बायल झाडू घेवन मारपाक वयताली खंय कुकराचेर सिटी मारली. हालेलुया. गोवाक ते बरें दिसना म्हूण झाडू घेवन मारपाक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमचें जिवीत तशें जावंक जाय. बट आमी मागूंक सोदिना. आमी खाली इजी लायफ. बायबल वाचल्यार आमचें जिवीत एक्चुअली इजी आहा बट आमी तें करूंक सोदिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बायल सदांच आपल्याचेर घेता. हालेलुया. सगळी रिटावणी आपल्याचेर. प्रेज द लॉर्ड. बट गॉड केन्ना दितल्या. हालेलुया. गो सुशेगाद आहाय. हांव 8 वर काम करता म्हाका जेवण घाल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट तांकां खबर ना देवाचे प्लॅन बायले
सांगता 24 वरां काम करपाचें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताका लागून आज बायलां 24 वरां मध्ये काम करपाक ती फाटी सरिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जेयता करून मोगाच्या उगी रावता जाल्ले आयतान आसतना जाल्लो गो. हालेलुया. हालेलुया. आज आमचे प्लॅन त्याचे भशेन जाता जाल्यार आज तूं तुजो घोव तुजी भुरगीं खुशाल आसतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज ताका लागून तो म्हणटा तुका तुजे लागून माझे प्लॅन व्हडले आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताका लागून आज प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 खरेंच जाणा. प्रेज द लॉर्ड. तो जाणा आसा वय की ना तुमच्या हितापासून न्हय तुमच्या प्रेज हिता तुमच्या हितापासून न्हय तुमच्या ख्यास्तेपासून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमच्या बऱ्यापणाक लागून तुमच्या वायटपणाक लागून न्हय तुमकां ख्यास्त लावपाक न्हय. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां बऱ्याक पडपा सारकी येवजण माझे थंय आसा आनी आज संवसाराची येवजण तुका ख्यास्त घालपा सगली येवजण आनी ती आमी एकठांयता आनी आमी ख्यास्त मागून घेता. वय कितें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 कितलो बरो सोमी. तो म्हणटा हांव भियें नाका. ताका लागून ताणें आमकां जेरेमिया प्रवादान परत म्हणला हालेलुया तूं आवयच्या कुसवान येवच्या आदी हांव तुका वळखता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गॉड फादर म्हणटालो प्रेज द लॉर्ड व्हडल्या चेडवाचें नांव खंयच्यान खंयच्यान एक एक सोदून मिसिया केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमचे हरेकल्याचें नांव पयलेच बरयल्लें आसा आनी ते मिसिया म्हण पडपाक लागून एम एकल्यान दिले वाय एकल्यान दिलो झेड एकल्यान दिलो आय एकल्यान दिलो आनी ए एकल्यान दिलो ते मिसिया जाले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण आज आमच्या हरेकल्यान पासून आज देव जाणा आमकां वळखता आनी ताणें हे बी सांगला तूं आवयच्या कुसव्यातान संवसारान येवचे आदींच हांवें तुका ब्लेस केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक हे कळो की हांव तुज्या सांगाता आसा आनी तुवें कांय करपाची गरज ना. माझ्या सांगाताक तुजे व्हडले प्लॅन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अशेंच मोगाचें नांव हिंगा घडलें जेन्ना मोइशेच्या जिवितान आमी तशेंच घडलें. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना मोइशे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया व्हडलो जालो. हालेलुया. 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 एक दीस का बाबाच्या नाव बोकड्याक खंय चरयतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो एका दोंगराचेर पावलो. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. कोणाचे बोकडे घेवन गेल्लो. हा हॅलो मोइशे कोणाचे बोकडे चरोवपाक घेवन गेल्लो. हा तेजे सासपायचे. वय की. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जेन्ना आपल्या सासपाचे बोकडे तो चरोवपाक घेवन गेल्लो कित्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो चरयता चरयता खंय दोंगराचेर पावलो आनी एक दृश्य ताणें अशें पळयलें झाडां भितर खंय उसो पेट्टा पूण झाड जळना. प्रेज द लॉर्ड. मोइशेचे प्लॅन कितें आसलें खाली बोकड्याक चरोवपाचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण तो देवाचे प्लॅन नको आसलो. प्रेज द लॉर्ड. तेच्या भितर एक भिरांत आसली कित्याक ताणें इजिप्ताच्या एकल्या मनशाक मान घेवन रेंवेन पुरलेले आनी ते जातकच तो धांवन ह्या गांवांत धांवन येतकच ताणें मोगाच्या ती एक भिरांत तेच्या भितर आसली. प्रेज द लॉर्ड. आनी तेच भिरांत घेवन तो आसलो. प्रेज द लॉर्ड. आमकां एक वायट करता ती भिरांत आसता. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण मोइशेच्या जिवितान ती भिरांत आसली. पण जाल्यार बीन तो बोकड्याक घेवन वयतालो चरयतालो आनी आपलें जिवीत तो सारतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक दीस अशें ते पळयतना मुखार सरतना एक आवाज येयलो मोइशे मोइशे. प्रेज द लॉर्ड. काड तुजी पांयाची जोती आनी मुखार सर कित्याक हो जावन आसा पवित्र जागो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 पण मोइशेक म्हणलें ताणें काड तुजी जोती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
आम्ही नको खंयचेय जागो पवित्र वयची ना प्रेस हालेलुया पण ह्या जाग्यार कोणी येताना जायते लोक जोतीगान भितर सत्ता वयची ना प्रेस ही जावन आसा वळटन एक पवित्र कित्याक ह्या जाग्यार उंडो आणि वाईन आम्ही उबान घेऊन त्या आशीर्वादिक कर घेता वयची ना प्रेस हालेलुया म्हाका त्या टायमार तेणे म्हणले काढ तुझी जोती आणि मुखार सर हो जागो जावन आसा पवित्र प्रेस हालेलुया त्याने म्हळ्यार तुझे मेळेपण काढ आनी सायडीन दवर प्रेस हालेलुया तुझ्या मेळेपण काढ कित्याक जोत्यान सगळे मेळे लागला ते मेळे जावन मुखार येनाका कित्याक तू रावता तो जागो आनी तू मुखार सरता तो जागो पवित्र कित्याक हांव पवित्र प्रेस आनी हांवें तुका कितें पवित्र केला प्रेस हालेलुया आनी हांव पवित्र जाल्यार आज मेळेपण घेवन खंय वयतले वयची ना प्रेस हालेलुया आज त्याका लागून म्हाका जाणो हर एक फावटी आमच्या जिवितांत आमी खुंसार जावपाचें चड गरजेचें वयची ना प्रेस हालेलुया एक-एकले 3-3 वर्सां खुंसार ना एक-एकले 4-4 वर्सां खुंसार ना एक-एकले 5-5 वर्सां खुंसार ना काल हांवें मिटींग केल्ली म्हागे भुरग्याची प्रेस म्हाजी ग्रुपाची हांवें म्हणलें कितले वर्सां एकलो म्हणटा 1 वर्स एकलो म्हणटा 2 वर्स हालेलुया कित्याक येयला हांव गाडी चलयतना गाडी चलयचे पयलीं हांव घरा कडेन आसलो प्रेस तेन्ना मागणें करतना म्हाका म्हणलें एक आवाज येयलो तेका खुंसार जावपाक लागलो प्रेस हालेलुया पण आज आमचे मेळेपण जेन्ना आमी काडटल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तेन्नाच मोगाचेर आमकां पवित्र जाग्यार मुखार सरूंक जाता प्रेज द लॉर्ड आनी जेन्ना मोयशेन ते जोती काडली आनी मुखार गेलो जोती काडच्या आदी देवाचे प्लॅन तो नका आसलो जोती काडटकच देवान आपले प्लॅन तेच्या मुखार दवरले वयकी ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पण आज तुझ्या जिविताचे प्लॅन जेन्ना पर्यंत तुझे मेळेपण काडिना तेन्ना पर्यंत तुझे प्लॅन तुझ्या दोळ्या मुखार येवचे ना आज तुझे मेळेपण आज तू जेन्ना काडटलोय तेन्ना तुझे प्लॅन ऑटोमॅटिकली पवित्र आत्मो तुझ्या मोतीन घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया डायरेक्ट जोतीगान सोंपते दाखयतले तेणे आपले प्लॅन का सांगला वय की ना प्रेज द लॉर्ड प्लॅन सांगच्या आदी तेणे म्हणे जोती काड प्रेज द लॉर्ड आज जायते फावटी आमी म्हणटा आमच्या देवाचे प्लॅन आमचे वरवीं कशे घडून येता आमी कशे जाणा बट जेन्ना तूं पातकाचे बोक्षणे मागताय तेन्ना तुजे जिवितांत दुसऱ्याच भशेन फील जाता प्रेज द लॉर्ड सारको कुमसार कोण जाला हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना कुमसाराक बसता तेन्ना कुमसार जाता तो मनीस दिमी घालता वयकी ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कुमसार आयकता तो मनीस कोदेलीचेर बसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्याक तेणे कानान सांगचे आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोदेलीचेर बसल्या हालेलुया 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 कोदेलीचेर बसल्या व्हडल्यान उलयचें पडटा वय की ना प्रेज द लॉर्ड तेका लागून दिमी घालता आनी त्या जाग्यार एक पवित्र जागो म्हण चिंतून आमी दिमी घालून आमची पातकां पाद्रीच्या कानांत सांगता आनी त्या जाग्यार जेजू प्रेजेंस आसता आनी जेजू तुजे सगळी पातकां तो आयकता आनी जेन्ना पाद्री मागणें दिता आमी येवन करता देवाचे आमकां सगळी पातकाची सुटका मेळटी रावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण आज बाबाच्या त्या जाग्यार अशें घडलें तेणें जोती काडली आनी तेणे देवान आपले प्लॅन सांगले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकदा तुमच्या भितर एकदा देवाचे प्लॅन आसा तुम्ही जाणा वय वय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण देवाचे प्लॅन कोणच ना पण त्रास येतकच आम्ही निराश जाता वय की ना पण देवाचे प्लॅन कस येतकच देवाचे प्लॅन सुरू जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेन्ना एअर इंडिया काबार जाली वय की ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एअर इंडियाचेर जायतो लोक ट्रॅव्हलिंग करतालो तितून भितर एक दोतोर आसलो खंय दोतोरान चिंतले माझ्या फॅमिली हांव घेतलो आनी लंडन सेटल जातालो बट
बट त्याने दोतोरान विचारला देवाचे प्लॅन किती काय प्रेस झाला, बट त्याने आपले प्लॅन यूज केले आणि आपल्या अख्ख्या फॅमिलीक घेऊन गेलो तो फ्लायटीचेर बसलो. प्रेस झाला. हालेलुया हालेलुया. बायल खुशाल, भुरगी खुशाल, कित्याक आम्ही आज लंडन सेटल जावपाक वयता. प्रेस द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कोणेच चिंतलेना फ्लाइट ब्लास्ट जातली, फ्लाइट काबार जातली म्हणून कोणेच चिंतलेना, बट ती आपल्या जिवितांत खुशाल. प्रेज द लॉर्ड. 5 मिनिटां मागीर कितें जावपाचें आसा आमी नको. प्रेज द लॉर्ड. 5 मिनिटां मागीर जावपा ते प्लॅन ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि ती फ्लायटीचेर बसली, खुशाल जाली, सगळे सेल्फी काडले आणि पोस्ट केली. प्रेज द लॉर्ड. ती नको आसली. आणि 5 मिनिटां उपरांत आमचो ह्या संवसारान अखेरीचो दीस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आज आमी कडेन नको मोगाचे लोक फाल्यांचो दीस 5 मिनिटांचो दीस कसो येतलो तेच्या आदींच आमकांच आमी आज जोती काडुया, एक बेळेपण आमी काडुया आणि आमच्या जिवितांत आमी मुखार सरुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट अशें जालें मोगाचे न्हू, फ्लायट उंच गेली आणि इंजिन फेल जालें. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तांकां कळ्ळें फ्लायट काबार जावची आसा, व्हडल्यान ती बोबाट मारपाक लागली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. बट फ्लायट पडली. बट मोगाचेनो ज्या जाग्यार दोतोर आसले तेंगेले मोगाचेनो ते जेवपाक बसले काय दोतोरान रावपाचे ते घर हॉस्टेल, त्या हॉस्टेलान दोतोर जावपाचे भुरगे जेवपाक बसले. पण त्या वेळी लोक आसले 5 मिनिटां मागीर आमच्या दीस कसो येवचो आसा. प्रेज द लॉर्ड. तेंचे प्लॅन आसले हांव दोतोर जातलो. प्रेज द लॉर्ड. आमी जायते फावटी आमचे प्लॅन आमी करता वय केला. प्रेज द लॉर्ड. बट देवाचे प्लॅन आमी विसरिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट दोतोर सुद्दां मरून गेले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट खंय फ्लायटीचो 11A चेर बसलो भुरगो खंय साल्वार जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेच्या मुखार जळटा तेणे पळयलो जाल्यार म्हणजे तो खंय फ्लायटीचेर न्हिदलो, तेका दिसलें तो मेलो. बट तो नको आसलो. 10 मिनिटां मागीर देवाचे प्लॅन तेजे सांगाता कितें आसा. प्रेज द लॉर्ड. 10 मिनिटां उपरांत तो जागो जाल्यार खंय तो जीव आसा सगळी मेली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट खंय तेका दिश्टी पडले डोर ओपन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिवितांत तशेंच मोगाच्यानो देवान एक डोर दवरला म्हाका आनी तुका साल्वार करपाक. प्रेज द लॉर्ड. आणि ते डोर देव आमकां टायमार दाखयतलो आणि आमच्या जिवितांत तो आसा म्हण आमकां एक गुर्त करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेणे खंय उडी मारली आणि तो साल्वार जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज देवाची येवजण कशें आसा ती आमी कोणूच नको. आज फाल्यां आमच्या जिवितांत कितें जावपाचें आसा आमी कांयच नको. पण आज आमी आनी तुवें आमचें म्हेळेपण काडलें जाल्यार आज 100% आमी देवाच्या प्लॅनाक उबे रावतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एका भावाक म्हाका जेन्ना कावन्सिलिंगाक येयलो हालेलुया आनी ताका हांवें म्हणलें प्रेज द लॉर्ड अमक्या टायमार अमक्या फ्रेंडा सांगता तुवें वयचें ना. प्रेज द लॉर्ड. पण हे प्लॅन देवाचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. तेणे चिंतलें आपूण वयचो ना. प्रेज द लॉर्ड. आणि त्या फ्रेंडाक मोगाच्यान आपल्या कामाचेर लीव गायली. प्रेज द लॉर्ड. आणि ह्या फ्रेंडाक फोन केला आमी या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आणि ताका हांवें सांगलें तेणे विसरलो आणि तो भायर सर गेलो. कित्याक ते वचपाक आसले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कर्नाटका गांवांत ते वचपाक आसले. प्रेज द लॉर्ड. वयता वयता मोगाच्यानो एक्सिडेंट जाले आणि ऑन दी स्पॉट ज्या भुरग्याक सांगलो तो भुरगो मेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बट जे कोणे आपयल्लो तो साल्वार जालो. कित्याक देवाची येवजण तुज्या सांगात आसली त्या येवजणे प्रमाणे आसलो जाल्यार हे जायना आसलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेजे नशिबान एक्सिडेंट जावपाक लागलो, मोन पावलो दुसरो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पिटरा पळय
पिटरला पिटर एक बारीकशी आंबोरी कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवें आंबोरी कित्याक करपाक लायला हांवें एकलोच सांगता. प्रेज द लॉर्ड. सगळीं बसा, कोण उबी रावपाची नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भगवंत बरे देवाचे माय अनुभव प्रेम खातीर नती कर आता आनंदच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पण हर एक गाणे आम्ही देवाच्या प्लॅनाप्रमाणे चलूंक जाय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या ऍक्च्युली पळोवपाक गेल्यार आमच्या जिवितांत देवान बऱ्याचे बरे प्लॅन करून दवरला वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. बट माझ्या जिवितांत पण देवान प्लॅन केले, बट हांवें दुसऱ्याचे पळोवन हांवें बिझनस सुरू केले. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका दिसले संवसारी जिवितांत जगपाक जाय जाल्यार हांवें बिझनस करपाक जाय. हांव बिझनसान भितर सरलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव नको आसलो देवाचे प्लॅन कितें. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना हांव कामार जालो, हांव सोंपलो, हांवें जीव दिवपाचो टायम येयलो तेन्ना आखिरेच्या 8वे फावटी हांव जीव दिवपाक गेलो तेन्ना हांवें देवाक विचारले, तुजे प्लॅन म्हाजे वयर कितें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्याच वेळार एकली सिस्टरीन म्हाका धन ओडलो आनी ताबूर आश्रमान धाडलो. थंय देवान म्हाका दाखयले म्हाजे त्याची येवसण माझे वरवीं कितें आसा. आनी तीच येवसण आज हांव उबी रावन हे एक गुर्त जावन आसा देवाचो येवसणेचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बट हांव म्हाका जेन्ना कोणा कडेन उलोवपाक म्हाजें जायनासलें, कोणी येयल्यार हांव धांवतालो, बट कोणा कडेन उलोवपाक म्हाका एक लज दिसताले. बट आज ह्या जाग्यार उबे रावन हांव हजारांनी लोकां मुखार उलयता कित्याक लज ना, कित्याक म्हाज्या भितर स्ट्रॉंग पवित्र आत्मा आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण आज आमच्या जिवितांत आज देवाच्या प्लॅना प्रमाणे चल्ले जाल्यार आमी कोणाची भिरांत करपाची गरज ना. पवित्र आत्मा सारको चलून वता. तूं संवसारी जिवितांत चलता जाल्यार तुज्या जिवितांत भिरांत भितर सत्ता जातले काय ना, जाल्यार कितें जातले वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हाज्या जिवितांत म्हाका भिरांत ना, कित्याक हांव जावन आसा, हांव जाणा म्हाजो पवित्र आत्मा म्हाज्या सांगात आपली कामां करता. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस अशें घडलें म्हाका जाकारिया सांगता. जाकारियाक न्ही देव मंदिरांत ऑल्टर धुपयतालो वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बट तो धुपयता धुपयता काय मागतालो आपल्याक एक भुरग्याचे देणे दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बट देवाचे प्लॅन ना आसले. प्रेज द लॉर्ड. तो म्हणटालो म्हाका एक भुरगें दी सुर्या, म्हाका भुरगें दी बाबा, म्हाका भुरगें दी देवा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट तेजे मागणी देवान आयकले. बट टायम येयलो, तेजे प्लॅन सुरू जालो, तेका लागून तेजे भुरगें तेका फावो जालना. बट जाणटी प्राय केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बट जाकारियान टेस्ट टू बेबी केलो. जाकारियान टॅबलेटी घेयल्यो. प्रेज द लॉर्ड. जाकारियान काय केलो ना. जाकारिया खाली मागते रावलो. बट आज आमच्या जिवितांत संवसारी जिवितांत एक नदर मारली जाल्यार आज काजारी जोड्याक भुरगें ना जाल्यार रोखडेच उचावून
हो दोतोर सोड तो दोतोर कित्याक आज आमकां जाय आमी संवसारी जिविता भशेन आमी भुरगे एकठांय सोदता काय बट देवाचे प्लॅन तुज्या सांगात आसा जाल्यार देव तुका फावो ते भुरगे दितलो म्हणून विस्वास माझ्या तुज्या ते आसूंक जाय पण आज लोकांच्या भिरांते लागून लोकांच्या उतराक लागून आज कपल्स मोगाचे न्हू आज दोतोरा कडेन लायनी लागता प्रेज द लॉर्ड एक भुरगे येयला म्हणूक लागले ब्रदर म्हाका भुरगे ना प्लीज प्रे फॉर मी हालेलुया ते म्हणटा ब्रदर हांवें 7 पावटी केले टेस्ट ट्यूब बेबी कांय जाल्ला हाय म्हणून आता भुरगे जावचे ना कित्याक तुझे भुरगे जावपाचे दोन्ही ट्यूब डॅमेज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुका देवान प्लॅन करून दवरलेलो त्या प्लॅनाच्या भायर तू गेली आणि आज देवाकडे तू मागताय कितले आज भुरगे आज काबार जाले कितले भुरगे कितले कपल्स आज पाटकानी आहात कित्याक भुरग्याच्या देण्याक लागून आज दोतोरा थंय भोंवता बट देवाचे प्लॅन कितें ते आमी विचारूंक जाल्लो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पैसो आमी विभाग करता प्रेज द लॉर्ड बट देवाचे प्लॅन आमी नको प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवान म्हणला आमी थोडे जाणांक हिजड्या म्हूण रचला थोडे जाणांक काजार ना म्हूण रचला बट थोडे जाणां भुरगे ना म्हूण रचला जाल्यार ते देवाचे देणे तुमकां दोगांकी दुसऱ्याक लागून मागूंक तुमकां विसरून काडला भुरगे आसता जाल्यार दुसऱ्या लागून मागूंक मेळना बट ती भुरगीं ती आवय बापूय भाटी कित्याक तांकां दुसऱ्याक लागून मागूंक विसरून काडला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जाकार्याक भुरगे नासले बट तो सदांच दुसऱ्या लागून मागतालो प्रेज द लॉर्ड दुसऱ्याक तो धुपयतालो प्रेज द लॉर्ड केन्ना ताणें ऑल्टर सोड गेलो ना केन्ना ताणें देवाक नाकारलो ना बट सदांच तो मागतालो वयकिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया व्हडले ताळी हालेलुया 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 बट जाणटो जावन गेला आमकां रोखडे 40 जातरे ब्रदर भुरगे ना पण भुरगे ना बट निमी घाल इचार जेसू तुझे प्लॅन माझे वयर कितें आसा आजकाल मोगाच्या न्हू कितली भुरगीं आज मोगान पडटा बट देवाचे प्लॅन आसना भुरगीं रोखडीच कॉलेजा वयतले मोगान देवान तुमचे बरोबर एक प्लॅन करून दवरला तो प्लॅन सक्सेस जावपाक जाय म्हणून तुमकां आवय बापूय रचून दिला त्याच आवय बापा बरोबर रावन तुवें फ्युचर करपाक जाग्यार आज आमी रोखडेच मोगाच्या न्हू मोगान पडटा आनी आवय बापाचो सिस्टम हालोवन उडयता प्रेज द लॉर्ड कित्याक आवय बापा कित्याक चड मोगाची उतरां आयकता प्रेज द लॉर्ड आनी आज आमचेच आमी फ्युचर पिड्ड्यार करता प्रेज द लॉर्ड एक दीस अशें घडलें मोगाच्या न्हू 8 वर्सां एकलो चेडो मोगान आसलो प्रेज द लॉर्ड ताका लित्रीन तो भितर सरलो आमी म्हणलें प्रेज द लॉर्ड हे प्लॅन देवाचे न्हय हे जबरदस्ती काजार जावपाक लागला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी त्या गर्लफ्रेंडान म्हाका युट्यूबाचेर आयकलें दुसरे रिट्रीटाक ते म्हणी येयले हालेलुया तो भियेतालो ताका सांगून प्रेज द लॉर्ड ते म्हाज्या मुखार येयल्यार म्हणून लागले ब्रदर हांव आनी हो 8 वर्सां मोगान आसा देवाचे प्लॅन सांग प्रेज द लॉर्ड हांवें म्हणलें हे प्लॅन देवाचे न्हय देवाचे प्लॅन दुसरे आसा ताणें म्हणलें आयच्यान प्रे कर कितें चूक जाल्यार म्हाका फोकस प्रेज द लॉर्ड 3 म्हयन्यान चेडवाक अमेरिकेच्यान मोगाचे न्हू प्रपोजल येयले काजार जाले अमेरिका गेले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया चेड्याक प्रपोजल येयले लंडनच्यान आनी चेडवा सांगता चेडो मिनी लंडन पावलो आज इतली बरी गजाल आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक देवाचे प्लॅन दुसरे आणि तो भुरगो जो आसलो प्रेज द लॉर्ड अमेरिका पावलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया लंडन पावलो त्या भुरग्या लागीं कांयच नासलें त्या भुरग्या लागीं जॉब नासलें त्या भुरग्या लागीं शिकप नासलें बट ते मोगान पडले बट जेन्ना देवाचे प्लॅन एक्सेप्ट केले आज पर्याक पावली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जाकारिया समेत तशेंच जालें जाकारियाचे थंय प्लॅन जावन आसले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भुरगे जाणटे प्रायाचेर दिवपाचे मागीर कितें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तेन्ना देवदूत येता जायते फावटी देवाच्या मणयारावरी देव आपले प्लॅन सांगता वय की ना प्रेज द लॉर्ड आनी तो प्लॅन घेवन येयलो आनी जाकार्याक म्हणून जाकार्या भिये नाका हालेलुया तुझे मागणे देवान आयकला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुझे वयल्यान म्हाका कळूंक जाय तुका कळना जाय देवान जायनासलें कांयच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी अशें जालें मोगाचें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सारकें की ना
हालेलुया. आणि साकारी टेन्शनात गेले आणि किती सांगता का प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि तो म्हणता मी येला का तुझी बायल एलिझाबेथ एका भुरग्याक प्रस्तुत जातली, तेजें नाव तुवें जुआ म्हूण दिवंक जाय. तो अमोल जेवचो ना, तो आणि सोरो पिवचो ना, तो कांयच वायट करचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेका सगलो लोक मानतलो. हालेलुया. हालेलुया. सकारियान म्हणे हे कशें जावं घडून येवंक जाता. तेन्नाच मगाच्यान तेजें तोंड बंद जालें. आज हिंगा नासलो कोणीय चिंतता देवाचे प्लॅन अशें कशें जातलें म्हणल्यार आमचे आजकाल तोंड बंद जाल्यात. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आमी संवसारीक जिविता भशेन चलता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जुआ म्हणटा ती 9 म्हयन्या परत त्या जाकायाचें तोंड बंद जालें. आणि जेन्ना तेणें जुआ म्हूण बरयलें तेन्ना ताचें तोंड उक्तें जालें. प्रेज द लॉर्ड. आज हांवें तें आमच्या जिवितांत तोंड उक्तें जावंक जाय जाल्यार आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे चलूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आणि जुआ संवसारान आयलो. प्रेज द लॉर्ड. व्हडलो जालो आणि लोकांक तो बाप्तिस्म दिवपाक लागलो. जेजूची वाट तो तयार करपाक लागलो. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वयखिना संजाव संजाव संजाव. वयखिना कितें संजाव संजाव संजाव. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 संजाव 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 हो दीस मोगाचो. प्रेज द लॉर्ड. सोरो पिवन सिगरेट ओडून प्रेज द लॉर्ड फेस्त फुलोवपाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सिगरेट ओडून प्रेज द लॉर्ड सोरो पिवन फेस्त फुलोवपाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. रेन डान्स करून पावसान भिजून कूड नितळ करपाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पावसान भिजून रेन डान्स करून कूड नितळ करपाचो आणि मागीर कितें म्हणटा ताका मेहंदी लावून सजोवपाचो. आयचे अशें जाला तो बावडी इल्लो रस्तो तयार करपाक तेजे फेस्ताचो दीस बिणी विभाड केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हो रेन डान्स कोणी केलो काय? प्रेज द लॉर्ड. हे रेन डान्सा कडेन वयचे आतां खूब साल जालो जाल्यार कितलो बरो पावस पडटा आसलो, बेसांव पडटा आसलो. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. त्याच जाग्यार आमी रेन डान्स टँकरी 4 टँकरी लावल्ली आसता एक एक इगर्जांनी. प्रेज द लॉर्ड. एक एक कंपाउंडांनी इगर्ज एक एक कंपाउंडांनी व्हडली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज म्हाका बरें दिसपाक जाय एकठांय जाया इगर्जेनी त्या दिसाक मागणे करा, फंक्शनां करा, बारीक गेमी दवरा. नो प्रॉब्लम. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस अशें घडलें बाबाच्यानो एका इगर्जेन खंय रेन डान्स सुरू जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि सगळे चेडो बिडो सारखी रेन डान्सान भिजली. प्रेज द लॉर्ड. भायल्यान सोरो खाणा वयता ती भितर येयली आणि चेडवाक हात लावपाक लागली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागीर खंय रेन डान्स कोणे केलें काय? आज आमचे हे सगळे बंद करूंक जाय. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. आज कितें करूंक जाय तेच आमी करूया. बिस्तेत आमी वायट करूंक जायना. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. बट जेन्ना जाकारियाक मोगाच्यानो देवाचे प्लॅन नको आसलो, तो खाली मागणेक नासलो, जेन्ना जाणटो जालो तेजे प्लॅन येयले आनी तेका भुरगो जल्मलो आनी सगळ्यांक व्हरतो जालो. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाचे प्लॅना प्रमाणे ना जालो जाल्यार खंय तरी भुरगे अडॉप्ट केले जाल्यार कितें जावपाचें आसलें. वयखिना प्रेज द लॉर्ड. आज आमच्या जिवितांत देवाच्या प्लॅना प्रमाणे चलता जाल्यार आमचे भुरग्याचे प्लॅन देवान ऑलरेडी केल्ले आसता. आज म्हाका आनी तुका भुरगे आसा तेंचे प्लॅन ऑलरेडी केल्ले आसा. तेका लागून आज तेंचे प्लॅन सक्सेस जावपाक आज तांकां फावो ती आवय बापूय दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज तुम्ही आवय बापूय आसा, तूं नॉर्मल न्हय. तेच्या भुरग्याचे फ्युचर करपाक लागून तुमकां वेचून काडलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज जायती भुरगीं आपल्याच आवय बापायक हट करता आनी आपल्याच फ्युचर पिड्ड्यार करता. प्रेज द लॉर्ड. जो मनीस जो भुरगो आपल्या आवयक आपले फ्युचर करपाक धाडला म्हण मानून घेता जाल्यार 100% तो भुरगो बऱ्याक पावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जे कितें देवान जे
आंज बडव्यावर उलयल्लो ते सगळे घडून येयला. हालेलुया. आणि तोच आंज बडवो मोरे लागी गेलो आणि मोरेचे प्लॅन सांगले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमचे प्लॅन अवकारपणा म्हण आसता आणि काजारी जिविता म्हण देवान ऑलरेडी प्लॅन केल्ले. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. हेचे वयल्यान कळटा काजारी जिविताचे प्लॅन जाकारिया वरवीं करून दाखयले, अवकारपणाचे प्लॅन मोरे वरवीं करून दाखयले. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आणि मोरेक सांगले, मोरे म्हणले अशें कशें जावंक जाता कित्याक ती अवकार. पण ताणें म्हणलें तुजी मावशी वयर 6 म्हयन्याची प्रेग्नंट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाच्यान जायना असलें कांयच ना. तूं तुजेर पवित्र आत्मा येतलो आणि परमोन्नताची देवाची सावळी तुजेर पडटली आणि तूं गर्भेस जातली. कितें पडटलें? सावळी. प्रेज द लॉर्ड. जेजू जावन आसा बापाची सावळी. प्रेज द लॉर्ड. इमेज ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जेजू देवाची इमेज आणि सावळी तेजेर पडली. आज उबी रावल्या हेजी सावळी हिंगा पडटा. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. ताका लागून जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एक. हांव कितें बाप कितें उलयता त्याच हांव उलयता. कित्याक माझी सावळी माझ्या सांगाताक भोंवता. माझी सावळी हांव कितें चिंतता तशें करता. माझी सावळी हांव बडयता जाल्यार ती बिडी बडयता. माझी सावळी उदकान उडटा जाल्यार ती बिडी उडी मारता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आणि जेजू जावन आसा बापाचो इमेज आणि त्या सावळे वरवीं जेजू संवसारान आयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि देवाचे प्लॅन सक्सेस जाले आणि जेजू संवसारान येयलो म्हाका आणि तुका लागून मेलो. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कितले जाणां मानता देव जेजू म्हाका आणि तुका लागून मेलो? कितले जाणां मानता? प्रेज द लॉर्ड. कितले जाणां मानता जेजू म्हाका आणि तुका लागून मेलो? हात सारके वयर करना, सारके सकल करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सकल करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही मानता, खाली मानता, ताका लागून आज हिंगा खरं भरवसो दवरलेलो. हालेलुया. थोमासान म्हणटा म्हाका बोट घालून चोवपाक जाय हातीक. तेन्ना हांव भरवसतलो जेजू येयला. जेजू जिवा. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. पण आज आमची परिस्थिती मोगाच्यानो आमी खाली जाणा बट आमी ते नको जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. आज खरी आमी जाणा आसली जाल्यार आज आमी पातकी जिविताच्यान पयस रावता आसले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पातक आमी मनशाक करता. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. एडमाच्या जिवितान पातक केलें. वय की ना. त्या वेळार बाप तेजे लागीं उलयतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण जेन्ना पातका वरवीं जे सोंपे आसले गेले आणि त्रास काडचो पडलो. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आज त्रासाक कारण हांव आनी तूं. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आज आमच्या जिवितांत आमी सदांच देवाचे प्लॅना प्रमाणे चलूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ते चष्मोगान आसा ते फाटल्यान ते उबी राव. मुखार यो. तुझे सांगता कोण येयलो? कोण येयलो? तू बस. यो तू. मायक घे. नाव कितें? केन्ना फर्स्ट टायम रिट्रीट येता काय केन्ना येयलें? दीस फर्स्ट. हां खंयच्यान येयलें? हां खंय? बिरोंडा. प्रेज द लॉर्ड. कितें करता? हां कंप्लीट जालें. कितें केलें? बिकॉम. आतां कितें? कसले क्लास? हां हां टॅली. प्रेज द लॉर्ड. फुडें कितें करपाचें तुवें? प्रेज द लॉर्ड. आनी एक वर्साचो कोर्स कर खंयचो तरी. प्रेज द लॉर्ड. हां मागीर जॉबाक. हां एक वर्साचो खंयचो तरी कोर्स कर
मागील जॉबाक देवान बऱ्याचे बरे जॉब प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तू खंय तरी हो टॅलिंटली इन्वॉल्व करनाका अनेक खंय तरी कनेक्टिंग कोर्स कर प्रेज द लॉर्ड आणि त्या कोर्स करतकच बऱ्याचे बरे जॉब मेळटले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तू मम्मीच्या रागार जाता हा हा कित्याक मुखार यो मम्मीक पळय तो करना मम्मीक पळय आयशान मम्मीक कांयच राग करपाचें बिकॉज ऑफ दॅट खंय तरी टर्न जावपाक लागलें ताका लागून मम्मीक म्हणपाक केन्नाय राग करपाचो ना प्रेज द लॉर्ड राग करपाक जाय कितें येता 5 मिनटां असून तेजो मोग कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुज्या फ्युचराक कसलीच आडखळ येवपाक जाय कित्याक देवान फ्युचर बरें करिला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया खंय तरी रॉंग डिसिजन घेयलो सगळे आत्ते आमचे पत्ते जातले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताका लागून सदांच देवाचे येवजणेन चलपाचें प्रेज द लॉर्ड वस आनी तुमसार ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड एवरेस्ट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सॉंग्स देवाच्या प्लॅनाप्रमाणे चलता ताका सगळ्या पयस जाता आज कुम्याव घेतना सदां तशेंच म्हणूंक जाय वय कितें सुम्या तूं म्हजो देव वय कितें प्रेज द लॉर्ड हांव तुका सेव भितर हांव वयता फुडें सरता प्रेज द लॉर्ड तूं म्हाजे भितर सर आनी म्हाज्या दुयेंता सांगता झूज आनी तूं जैतेवंत जा हें कोणें म्हणलां वय हा हा कुम्याव घेतना म्हणपाक सांग तेणें आमकां जैत केला वय कितें प्रेज द लॉर्ड खुर्सा वयर तो जैत व्हेलो वय कितें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्याचा तो उंडा आमी सेव फुडें सरले जाल्यार आयच्यान ही उतरां म्हणा आनी देव 100% आमकां दुयेंताच्यान भायर काडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ताका लागून जेसून आमकां एक अवकाश करून दिला एवरी डे म्हाजो उगडास कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इट्स आमी सदां आमी मिसाक वचपाक जाय आनी तेजो उगडास आमी करपाक जाय आनी ताका सेवूंक जाय आनी ही उतरां आमी म्हणूंक जाय वय कितें 100% म्हाका लोक बरो जाता एक कॅन्सर पेशंटाक हांवें अशेंच म्हणलें आनी ते कॅन्सर पेशंटाक हर एक दीस ते मिसा वचपाक लागले ताका खिमो चालू आसलो ताका चलपाक जायनासलें बट ह्या उतराक लागून ते डेली वयताले आनी कुम्याव घेताले आनी ह्या उतर म्हणटाले प्रेज द लॉर्ड एक दीस डॉक्टरान म्हणलें खंय खिमो घेवपाचें नाका आनीक बरी टेस्ट करून पळोवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी टेस्ट केलो तुगोस रिपोर्ट येयलो negative praise the Lord hallelujah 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 आणि ते कथा म्हाका पयर मेळ्ळे आनी म्हणूंक लागले ब्रदर थँक्यू वेरी मच प्रेज द लॉर्ड आज तुका लागून हांव आज बऱ्या कामाक बी आसा हेल्थ बी बरें आसा आनी हांव आज प्रेग्नेंट जाला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कॅन्सर पेशंटाक दोतोर म्हणटा प्रेग्नेन्सी नाका म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बट देवाचे प्लॅन दुसरे हालेलुया बट हांव अनेक केस असले प्रेज द लॉर्ड ते चेडवाक कॅन्सर जाल्लो प्रेज द लॉर्ड तेका 2-3 भुरगीं प्रेज द लॉर्ड आनी एक व्हडलो चेडो अशे गायना गायता की सगळ्यांनी सारके डीप वचपाक जाय येता बरोबर हांवें तुका देवान ब्लेस केला गेल्ल्या फावटी गेल्ल्या वर्साक हांव गेल्लो प्रेज द लॉर्ड तेन्ना हांवें म्हणलें तुका देव भुरगे दिता चवथे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ते चिंतपाक पडलें हें कशें आनी तेणें म्हणलें
देवाचे उतर म्हणजे थंय जाल्यार कोता घेता प्रेज द लॉर्ड. आणि हांव गेल्ले पिटी गेलो तेन्ना ते प्रेग्नेंट जावन 8 8.5 महिन्याचे आता थोड्या दिसांनी तेजी डिलिव्हरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आणि पोट घेऊन खंय ते दोतोरा कडेन गेले. 6 महिने पर्यंत दोतोरा कडेन गेला. दोतोर कितें तरी सांगतलो म्हण 6 महिन्या उपरांत ते दोतोरा कडेन गेल्या. दोतोर बारबारीक ते दोतोर आहा ते म्हणटा व्हॉट इज दिस? तू कॅन्सर पेशंट, तुझ्यान हें करूंक जायना. आमी केस घेयना. व्हडल्या दोतोराकडे वच. व्हडल्या दोतोराक ताणें फोन केलो खंय दोतोर तुवें सांगलें म्हाका प्रेग्नेंट जावपाक जायना बट हांव प्रेग्नेंट जालें. त्या दोतोरान म्हणलें खंय ही देवाची येवजण जाल्यार तू कंटिन्यू कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. व्हडलो दोतोर म्हणटा आज आमच्या जिवितांत अशें जावंक जाय जेन्ना देवाची येवजण चलता व्हडले व्हडले दोतोर सुद्दां चेंज जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण देवाची येवजण ना जाली थंयच मरपाचो. वयली ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हरेक आमी देवाची येवजणे प्रमाणे चल्ले जाल्यार आमकां हरेक जिवीत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. आज त्या बायलेन पोट दुखना कांय दुखना. आतांचे न्यू काजारी कडेन प्रेग्नेंट जाता पळय थोडी सोडी बेश्टी एक्टिंग करता. काम करचें पडटा. बेश्टे थोडे एक्टिंग करता. वय केलं. प्रेज द लॉर्ड. सासबायक कामाला येता. प्रेज द लॉर्ड. ये 2 महिना कामाला येले आता तू कामाला. बेश्टी आजकाल बोलता. एकाने किती कनेक्ट काय करणार सांगते. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पण ते कॅन्सर पेशंट त्याने बँडाचे हात धरला, पोटाचेर हात धरला, ते सुशेगाद आहा कित्याक देवाची येवजण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना देवाची येवजण माझ्या थंय घडून येता तेन्ना पेन बीन काय आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. केन्नाय अशें म्हणा सोमिया हांव संवसारान येवच्या आदी तूं म्हाका वळखतालो आणि आवयच्या कुसव्यांता हांव संवसारान येवच्या आदी तुवें म्हाका ब्लेस केलो. त्या उतराचेर भावार्थ हांव ह्या वेळार तुज्या लागीं मागता आणि तुजे मागणे कर. प्रेज द लॉर्ड. आणि देव तुजे मागणे आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेजे उतर तेका दिवंक जाय. तेका म्हणूंक जाय तूं म्हाका पयलोच वळखतालो आणि तूं पयलोच जाणा हांव कितें करपाचो आसा. बट हांव खंय तरी चुकलो कित्याक म्हाका तुवें पयलोच आशिर्वाद केला जाल्यार त्याच उतराचेर भावार्थ दवर हांव तुज्या लागीं मागता. माझे काम जावं दी, माझे भुरगे बरे जावं दी, माझे कॅन्सर वचूं दी, माझे प्रॉब्लेम वचूं दी, माझ्या पैशाचे प्रॉब्लेम सुटावे जावं दी. सगळे देव करून दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एक दीस बँगलोर गेलो म्हाका हेच उतर एका चेडवाक सांगलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. काजार जावपाचें आसलें. 2 महिन्यान काजार हॉल बिल बूक केला आणि एक चेडवा माझे उतर आयकले आणि सदांच म्हणपाक लागले. म्हणटा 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 म्हाका चेड्यान ब्रेकअप केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. काजार तेकलें चेड्यान ब्रेकअप केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका फोन केलो ब्रदर थँक यू व्हेरी मच. कितें जालें सदां झगडी जाताली. आपूण चिंतताले कशें काजार मोडपाचें बट तेणें मोडलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक चेडो म्हाका नाका कित्याक सदांच झगडी. कोणा बरोबर उरयना तेज्यान तुजी आसा, हेजे बरोबर तेज्यान तुजी आसा. हो संवसार म्हाका नाका. म्हाका देवान दिला फ्री लायफ. म्हाका फ्री जिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ते चेडवाचें काजार तुटलें आनी ताका बरो भुरगो मेळ्ळो. मॅरेज जाला. हालेलुया. तो कितें करता जाणा. प्रेज द लॉर्ड. शॉपिंगाक गेल्यार तो बॅग घेवन वयता. बायल बॅग घेवन. हालेलुया. पयलेचो बॉयफ्रेंड घे तो फोनाचेर बट आतांचो प्रेज द लॉर्ड. तो म्हणटा म्हाका बरो लायक करता ब्रदर. तो बरो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका रांदूंक दिना, म्हाका कांय ना. पयली उंडी म्हाका तो जेवयता आनी हांव विचारता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत आमी हर एक पावटी
देवाक उलो मारूंक सांग की ना प्रेस देवाची येवसण सदां संवसार ह्याचा भुरगो असो भोंवतालो बट ताका खबर ना येवसण कितें प्रेस पण हांवें म्हळें बोटीर वच येवसण थंय आनी तो बोटीर गेलो आतां 5 व्यास मारले तो मस्त प्रेस हालेलुया कित्याक देवाची येवसण प्रेस हालेलुया हालेलुया हेजे एक्सिडेंट जाले प्रेस फोंड्या रिट्रीट येयलो दुसरे दीस एक्सिडेंट हालेलुया आनी पडलो कोणूच ना कोणे तरी येवपाक ताका गायलो प्रेस हांव जेन्ना मेळपाक गेलो तेन्ना देवान दाखयलें हो व्हरपाचो ताका हांवें वाचयलो कित्याक 4 दीस हांवें ताका भितर दवरलो प्रेस द लॉर्ड कित्याक मरणाच्या सुटका दिवपाक प्रेस द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया असो वाटून करप तितको रास्ता आसलो प्रेस द लॉर्ड कित्याक हेजे मराक लोकांच्यानी येवन तेंपताले प्रेस द लॉर्ड ताका लागून ताका वचून विजनार एडमिट केलो 4 दीस रावलो प्रेस द लॉर्ड हालेलुया पण जेन्ना देव तुजो मोग करता जाल्यार मरण सुद्दां तुका सोडून धांवतले प्रेस द लॉर्ड ताका लागून हरेक देवाच्या येवजणे प्रमाणे चलुया आनी देवाक सदांच उलो मारया वय किना देवाच्या उतर जरियान म्हणटा तूं म्हाका उलो मार हांव तुजे सांगात आसा हांव तुज्या मुखार आसतलो तुवें मागल्यार म्हजें खाण हांव तुका दितलो प्रेस द लॉर्ड आज मागोया वय किना प्रेस द लॉर्ड ही 2 वस्तू हांवें सांगला मागणें सदां कर जाता रोजी हा मातशें कर कितें गो काजरां आपयत मुगो प्रॉब्लम कितें जाता हिंगा येता काल एक हांवें व्हिडिओ पळयलो बरें दुखलें प्रेस द लॉर्ड हिंगा रिट्रीटेक येताली प्रेस द लॉर्ड ताका म्हणलें तूं प्रेग्नेंट जातलें तुका चेडो जातलें आनी ताका चेडो जालो आनी म्हाका अशें घेवन खुशाल आसा बट म्हाका एक कॉल केलो दूख लागता प्रेस द लॉर्ड हालेलुया कसले काळजाचे काय प्रेस द लॉर्ड बट जेन्ना भुरग्याक मुतपाचें बंद जातलें तेन्ना धांवन येतली ब्रदर मागीर चड मुतना हालेलुया प्रेस द लॉर्ड आशीर्वाद जाय बेगीन प्रेस द लॉर्ड आमी सदांच देवाची येवजण आमी मानून घेवन तेजे प्रमाणे चलता जाल्यार आमकां देव आशीर्वादीत करता प्रेस द लॉर्ड तुमकां सगल्यांक बरे आमी नाचल्यान जेजूच्या हाजीरपणान बरी खुशाल जाल्यान सकाळी मिसाची बॅट आमकां मेळ्ळी आनी आतां आमी हांगासर इल्लेशे देवाच्या ह्या आयच्या दिसाचो परब जी आसा ताचेर आमी इल्लोसो नियाळ कोतेल्या प्रेजेश भाव भयणांदू ल्हानशें उतर हें भाग्यवंत पावलूचें वाचता वचूनच रावात तुमी सुम्या कोडली जी हांवें शिकोवन घेतल्या ती हांवें तुमकां दिल्या सोमी जेजू फळादीन जालो ती राती ताणें उंडो घेतलो देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची हे म्हज्या उगडासाक खोरात मोगाच्या बाबा भयणांदो आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची ही परब केल्या आनी आमकां जायते जाणांक ही परब जायते फावटी मेळ्ळ्या मेळोंक ना आनी जेन्ना आमी कुडी रोगताची परब म्हणटा तेन्ना ती जावन आसा मिसाची बॅट ताची वळख म्हणल्यार मिसाची बॅट सो सुरवातेकूच तुमकां ही मिसाचे बेटे वयर जें हांवें कितें अणभवलें ताचो उगडास कोत्ता ती खंय सुरू जाली कशे भाशेन ती वाडत गेली ते उपरांत सांगतलो हांव नॉर्थ इस्ट गांवांत गेल्लो मिशनरी कोर्स करूंक आनी थंयसर एक 20 दीस आमी नॉर्थ इस्ट शिलाँग आयकलां आसतलें न्हू ह्या शिलाँगाक हांव थंयसर आसलेलो आनी 40 जाण आमचे दुसरे भाव आनी भयण्यो आसलेल्यो ऑल मिशनरीज आनी ह्या शिलाँगाच्या गांवांत थंयसर पाकिस्तानाच्या बॉर्डराचेर म्हणल्यार जाता थंयसर आमी जेन्ना आसलेले तेन्ना थंयसर एक चेडूं आयलें आनी आमकां
ह्या तरणाट्यांक सुमार 4000 तरणाटे आसलेले. ह्या तरणाट्यांक रेतीर दिवंक ताका आपोवन हाडलेले. 2 जाण चेडवांक आपयलीं. तरणाटी ती सुमार 20-25 वर्सांची. आनी आमकां थंयसर आमंत्रण दिलें कित्याक लागून, कित्याक आमी यादनीक देखून कुमसारां आयकोंक. आनी आमी सगळे गेले. पूण कुमसाराक वेळ आसलेलो. हीं दोगांय भुरग्यांक माचयेर तांकां आपयलीं. दे वर ऑन द स्टेज, दे केम इन फ्रंट. आनी एक चेडवाच्या जिवितान ते म्हणूंक लागलें, हांव जेन्ना मिसाची भेट जाता तेन्ना म्हाका जेजू रोगतान बुडलोलो खांदार खुरीस मारून थंयसर दिसती पडटा. ते म्हणूंक लागलें, जेन्ना मिसाची भेट चालू जाता तेन्ना होच जेजू ही मिसाची भेट ताचें अर्पण तोच करता. तर म्हाका भाव भयणांदो, हांवूय चिंतूंक पडलो. हें ताच्या जिवितांत दिसती पडटा. आनी हांवें पयलें आयकलोलें जायते फावटी, जेन्ना एक सिस्टरीकूय जेन्ना ती इगोर्जेच्या दारान भितर सरलोली तेन्ना एका यादनिकाक तेणें सदांच तो मिसाची भेट भेटयतालो. तेन्ना ताणें त्या यादनिकाक पळोवंक ना, पूण जेजू क्रिस्त मिसाची भेट भेटयता तो ताका दिसलो. असल्यो घडण्यो जायत्यो आसात, तुमी आयकल्यो आसतल्यो, वयो ना? आयकल्यात. म्हणटकूच हे भाशेन ताचे ह्या जिवितान, ह्या पयल्या चेडवाचें जिवीत इंग्लीश भाशेन तें सांगतालें, तितलें इंग्लीश नको आसलें. आनी दुसरें जें चेडूं आसलोलें त्याच्या जिवितान जें घडलां तें म्हत्वाचें. मिसाची भेट, जेजूची कूड आनी रोगत. आयज तो ताचो आमी इल्लोसो अनुभव घेता. जाल्यार हें चेडूं थंयसर येता आनी म्हणटा, हांव एका कॉन्वेंटांत आसलेली आनी ह्या कॉन्वेंटांत हांव बरे भशेन म्हजें जिवीत जियेतालें. अकस्मात त्या कॉन्वेंटांतलें तें भायर सोडून ताका अशें दिसलें की ताणें एक रेतीर रिट्रीट सेंटर आसा, रेतीराचो जागो आसा, त्या जाग्यार वचोंक. आनी ते थंयसर वेता. त्या रेतीराच्या जाग्यार वचोन थंयसर तें आपलें सदांचे भाशेन जिवीत जियेता, मिसाचे भेटेन हाजीर जाता. आनी सोका सोका हो जेजू क्रिस्त जशे भाशेन ताणें शिसांक विचून काडून शिसांच्या जिवितांतल्यान ताणें तो आपलें मिसांव चलयता. 2024 वर्सां जायत आयलीं आयज. जाल्यार आयज ह्या काळांत मोगाच्या भाव भयणो, जेन्ना ह्या शिलाँगाच्या गांवांत 90% क्रिश्चन्स, 90% क्रिस्तांव लोक, म्हणून ना रोमन कॅथलिक्स म्हणूंक ना, पूण क्रिस्तांवां जेजूक वळखता तीं, जेजूच्या जिवितांत भितर सरल्या तीं. थंयसर हांव गेलो तेन्ना इगोर्ज्यो आसात खूब. एक इगोर्ज हांगा आसा जाल्यार आनी 2 किलोमिटर 3 किलोमिटर आनी फिरगोज आसा. जायत्यो फिरगोज्यो तरेतरेच्या जेजूक चिटकोन आसलेल्या भावा भयणांच्यो. तर म्हाका भावा भयणांदो, जेन्ना हें चेडूं म्हणूंक लागलें, थोडे दिसांनी जेन्ना हांव थंयसर आसलेलें तेन्ना हांव मिसाचे भेटेन हाजीर जालें. मिसाचे भेटेन हाजीर जाल्या उपरांत जेन्ना हांवें जेजूक घेतलो म्हज्या सोबीत ह्या तोंडान, तेन्ना हो जेजू रोखडेच हांव ताका घेतल्या उपरांत तो म्हज्या काळजांत देंवतालो. पूण त्या दिसाक तो ताच्या काळजांत देंवोंक ना. 2 वरां पासून तो ताच्या तोंडाकूच उरलो. आनी तें म्हणूंक लागलें, म्हजें तो जड जावंक लागलो. ताचे कडेन उलोवंक जायना जालें. तें वचोन म्हणटा आपण बेडीचेर आड पडलें, फुगार जावंक लागलें. आनी 2 वरांनी जेजू देंवलो ताच्या काळजांत. आनी ती घोडी तें उगडास करता. तें म्हणटा, ओ जेजू इतलो गोड म्हज्यानी तुमकां सांगोंक जायना. आय कांट टेल यू हाव स्वीट जेजूस इज. तर म्हज्या भाव भयणांदो, हें ताका पयले फावटी घडलें. थोडे दिसांनी परत तें जेन्ना जेजूक घेतलो तर परत तो देंवोंक ना. त्याच सातोड्यांक ही दुसरे फावटी आनीकूय तो तसोच उरलो. जड जावंक लागलें तोंड, एक मासाचो गुडो कसो 2-3 किलांचो. तोंडाक जड आसल्यार तुमी जाणा कशे भाशेन फुगासांव जाता. आनी तो थंयसर दुसरे फावटी तेज्या तोंडाक रावलो आनी 2 वरांनी परत तो देंवलो. तेवूय दिसा तें म्हणटा, ही वॉज स्वीटर दॅन बिफोर.
पयले फावटी म्हाका गॉडसान आसलेली आयज दुसरे फावटी आनिकूय गॉडसान ताची इतलो गोड जेजू क्रिस्त. तर म्हाका भाव भयण हे 2 घडण्यो घडल्यो आनी मागीर त्याच्या उपरांत जेन्ना ते थंयसर आयलोले तेन्ना ते म्हणूंक लागले उपरांत जेजू म्हज्या तोंडाकूच रावंक लागलो. ही वॉज स्टेईंग इन माय माउथ. ताच्या तोंडाकूच म्हणटकूच ताचे लागीं ताका जेवूंक घडोना जालें. कित्याक जेजू तोंडाक आसा कशें जेयतलें? सगळीं जेयतात म्हाका रूच येता, सगळीं उदक पियेतात ओ सॉफ्ट ड्रिंक पियेतात, म्हाका इल्लेशें घेवंक दिसता पूण हांव घेवंक जायना. कित्याक लागून? कित्याक जेजू म्हज्या तोंडान आसा. तर म्हाका भाव भयणांनो ज्या दिसाक आमी थंयसर पावलेले तेन्ना इट वॉज 105 days 105 दीस 3 म्हयने जालेले जेन्ना हो जेजू ताच्या तोंडाक रावतालो. ते त्या दिसाक थंयसर आयले आनी ही साक्षी ते दिताले. ते म्हणटा ओ जेजू म्हज्या तोंडाक रावोन आयज म्हाका जे मिसांव तो दिता ज्या जाग्याचेर वच म्हणटा थंयसर हांव वेतां. जेन्ना तो म्हाका सांगता उमकेच कडेक म्हाका आपयलें जाल्यार वेचें ओ वचोंक फावना तें हांव ताचे कडेन विचारल्या उपरांत तो म्हणटा वच. आनी ह्या जाग्याचेर जेन्ना ते थंयसर त्या जाग्याचेर आयलोले ते दिसाक जेजू ते तरणाट्यांक एक ल्हानशें भाशण करचें आसलेलें, ल्हानशें टॉक दिवंक जाय आसलें ताणें जिवितान. आनी ताका आपयलोलें खेरीत भाशेन त्याच्या जिवितान जेजू मिसळ जावन ताचे मिसांव चलयता म्हणून. तर म्हाका भाव भयणो ते थंयसर येता आनी 10 मानामेंत कशें 10 न्हय पूण 9 मानामेंत कशें 9 तांकां ह्या तरणाट्यांक ल्हान ल्हान बायबलांतलीं कोटेशन्स दिता. आयज हांव ती सगळीं कोटेशन तुमकां सांगचोता कित्याक तुमी तरणाटी न्हय, तुमी आयज वाडलेलीं, तुमकां तो जाय तें समजता. 1-2 ताचो उगडास करता. एक म्हणटा तो तरणाट्यांक जायते तरणाटे आसात हांगासर. रात वयर काडात कितलीं तरणाटीं आसात हांगासर. हाव मेनी यूथ आर दे? लॉट ऑफ यूथ आर दे. सी ओके. सो म्हणटकूच हे तरणाट्यांक हे भाशेन उगडास करता. देर इज नो बडी इन दीस वर्ल्ड हू लव्स यू द वे आय लव यू. ह्या संवसारान तुमचो जसो मोग करता हांव जसो मोग करता ते परी आनी कोणूच करचो ना. आय लव यू विथ एन एवरलास्टींग लव. आनी एक ताका उगडास करता जरी तो तुमी ह्या संवसाराच्या खुशालकाये फाटल्यान धांवलीं, ह्या संवसाराच्या ग्रेसकाये फाटल्यान धांवलीं जाल्यार तुमी शेवटाक निराशी जातलीं. तर म्हाका भाव भयणांनो हे भाशेन ताणें ताका 9 मानामेंत कशें दिले. हे 2 हांवें तरणाट्याच्या जिविताचेर दवरल्यात. तर हें ताच्या जिवितांत सांगून मोगाच्या भाव भयणो उपरांत तें जेन्ना आमकां हें भाशण दिलें आनी शेवटाक तें हात जोडून मागोंक लागलें. कितें मागतालें तें म्हणूंक लागलें तुमकां आयज हांव कळयतां हें म्हजें तोंड कित्याक जोड जातालें. आनी जेजून ताका सांगलें हें जोड जातालें कित्याक लागून जी लोक थंयसर आसलोलो पातकान जियेतालो, पातकी कशें जिविताचें आसलोलें तेन्ना ताचें हें तोंड जोड जातालें. आनी ताका जेजू कळयतालो की तुवें आतां ताचे पासत मागणें करूंक जाय. सो दर मिसाचे बेटेन जेन्ना ताका ताच्या तोंडान जेजू जोड जाता तेन्ना ताका गमन येता हांवें ताचे पासत मागणें करूंक जाय म्हणून. आनी तें मागता सगळ्यां पासत. आनी म्हाका भाव भयणो हें सांगता तेन्ना तें आमकां उगडास करता. तें म्हणटा म्हज्या बाबा भयणांनो हांव तुमचे लागीं हात जोडून मागतां. ही मिसाची भेट जावन आसा एक व्हड देणें देवाचें. देवान तें आमचे पासत घडून दवरलां. आनी देखूनच मोगाच्या भाव भयणांनो तें म्हणटा ते मिसाचे भेटेन आमी कशी परी ही तरणाटीं 4000 तरणाटीं कशी भशेन आमी हाजीर जाता तें गरजेचें. आनी जेजू ती जाणा आसलेलो ही जायती ताची तरणाटीं आयज सांडलेलीं आसात. मोबायलान ती सांडल्यांत, एकामेकाची इश्टागोतीन ती सांडल्यांत. जिवितान जेन्ना ती जेजूच्या जिवितान भितर सरल्यांत तांकां जेजू मेळ्ळा पूण तांची ही उदरगत वा भावार्थाची उदरगत हें तांचें खोलायेन जावंक ना. म्हणटकूच तांकां ह्या मिसाची ओळख ना.
मिसांत कितें जाता खंयच्या वेळार जेजू हाजीर जाता उंडो आनी सोरो म्हणचे कितें केन्ना तो बदलोन जेजूची कूड आनी रगत जाता हें तांकां खबर ना आनी देखून मोगाच्या भाव भयणो तुमकां तरी खबर आसतली आनी जायते फावटी आमकांय खबर आसना आनी देखून हांवें आयज म्हणलेलें तुमकां जायतीं जाणां येतात आनी ताका हे भशेन घेतात केन्नाय चिमटो मारचो न्हय कित्याक तो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जिवंत जेजू अ रियल प्रेझन्स ऑफ जीजस इन आवर मिड्स म्हणटकूच ताका आमी सगळ्या मानान रेस्पेतान बरे देवाच्या हातान ताका आमी बरे भशेन घेवन ताका आमी आमच्या कुडीन घेता आनी देखून ते म्हणटा मोगाच्या भाव भयणो हें चेडूं ते म्हणटा माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स टुडे आय बॅग यू प्लीज प्रिपेर युअर सेल्फ टू रिसीव जीजस इन द युक्रिस्ट आमच्या जिविताची तयारी करात म्हणटा ताची ओळख घेयात तो कोण तो समजून घेयात आनी तुमच्या काळजांनी जेन्ना तो येतलो तेन्ना तुमचें काळीज नितळ निर्मळ करात मोगाच्या भाव भयणांनो जायतीं तरणाटीं त्या दिसाक सुमार 50 पाद्री आसलेले पूण सगळे जे बसलोले थंयसर वचोन तीं बरें कुमसार करतात आनी हे कुमसाराचो साक्रामेंत घेवन उपरांत खुशालकायेन कांयचें जिवीत जिवंक जायतीं जाणां एके भाशेन प्रयत्न करतात डिसिजन घेतात शेवटाक मोगाच्या भाव भयणो जेन्ना हो जेजू खरेंच त्याच्या तोंडान आसा म्हूण आमी रावताले आनी तेन्ना ताणें सुबे माजार टॉक जाल्या उपरांत आपलें तोंड उक्तें केलें जीब भायर काडली आनी त्या जिबेचेर जो आमकां कोमुन्या आमचे जिबेचेर आयज सकाळच्या वेळार आमी घेतला तोच जेजू जो ताच्या तोंडान रावतालो तोच जेजू थंयसर सांतिस्मान जेजू आसा ते भाशेन ताच्या तोंडाक आमकां दिसलो तेणें दाखयलें आनी तें म्हण सांगूंक लागलो एकेच फावटी दिसाक जेन्ना जेजूक दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय तेन्ना तो एकेच फावटी दाखयता आनी ह्या सगळ्या तरणाट्यांक त्या दिसाक ताणें दाखयलें तर मोगाच्या भाव भयणो एदी व्हडली मिलाग्र आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयली आनी मिलाग्र ती घडटा आतां म्हाका तितलो अनुभव ना खंय तें पावलां कितें तें करता तेजो तितलो म्हाका अनुभव ना बट इट इज दे ऑन द चॅनल युट्यूबाचेर आसा हें तर मोगाचे भाव भयणो हे तरेन आयज जायत्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हूण घडटात युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हणल्यार ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान जेजू हाजीर जाता ताच्यो मिलाग्र्यो घडलेल्यो आसात आनी कार्लो एक्युटस म्हूण आमचो आतां ल्हान तरणाटो जो भागिवंतपणाच्या पावंड्यार आतां चडटलो ताणें युकरिस्टीक मिरेकल्स आपल्या जिवितान जायत्यो तांचो अनुभव घेवन तरेतरेच्या गांवांनी ज्यो त्यो घडलेल्यो थंयसर वचोन कशे भाशेन ताणें ताचो अनुभव घेतलो आनी ह्यो सगल्यो ताणें आयज इंटरनेटाचेर त्यो दवरलेल्यो आसात तर मोगाच्या भाव भयणो केन्नाय तुमकां वेळ मेळटा तेन्ना टायप युकरिस्टीक मिरेकल्स जेजूच्यो मिलाग्र्यो घडटात हे जेन्ना आमी जेजूची कूड आनी रगत वयर काडटा तेन्ना एक यादनीक आसलेलो ताका समजनासलेलें सुरवातेक ताका समजनासलेलें खरेंच तो वयर काडटा तो जेजू काय म्हणून तोवूय दुबावतालो खूब दुबावतालो ताका तें कळना जालें पूण देवान ताका एक दीस सुरवातेकूच जायते शेकडे फाटी हें देवान ताका दाखयलें जेन्ना ताणें ऑस्त वयर काडली तेन्ना रोगताच्यो झोऱ्यो पडल्यो रोगताच्यो झोऱ्यो आल्ताराचेर पडल्यो तेन्ना ताका कळ्ळें ह्या उंड्यांत जेजूचें रगत आनी मांस आसा म्हणून आनी देखून जेन्ना तुमी आनी हांव जेजूची कूड आनी रगत घेता तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो ते दोनूय कूड आनी रगत एकूच जायते बाडे घडी तुमकां दिसतलें फादर रगत पियेता आनी आमकां कूड दिता वयो ना अशें जावंक शकता पूण तशें न्हय जेजूची कूड आनी रगत एकूच जेजू तो तर मोगाच्या भाव भयणो हे तरेन आमकां ह्या आयज हांवें तुमकां सांगलां तें दाखोवंक कशी भाशेन ही मिसाची भेट म्हत्वाची इट्स अ मोस्ट प्रेशस गिफ्ट गॉड हॅज गिवन अस देव आमकां हें सोबीत देणें दिता तर हे वेळार ताची इल्लीशी ओळख घेता आसतना तुमच्या दोळ्या मुखार ताचे इल्लोशे अनुभव दिता पयले सुवातेर
आयची ही मिसाची बेट आनी हे जेजूच्या कुडी रोगताचें फेस्त कशे भाशेन आमकां फावो जाता. पयले सुवातेर आमी जाणाव डायसिस ऑफ लीज म्हणून जायते वर्सां फाटीं फ्रांसाच्या गांवांत 1246 ह्या वर्साक थंयसर हें घडोवन आयलें हें फेस्त. आनी थंयसर तेन्ना ते कॉर्पूस क्रिस्टी म्हणून कॉर्पूस क्रिस्टी म्हणल्यार द बॉडी ऑफ जिजस जेजूचे कुडीचें फेस्त जातालें. उपरांत जेन्ना जायतें शिकोवण जाता इग्रोज मातेन चिंतप येता तेन्ना जेजूचें रोगताचें फेस्तूय ताका लागून तें आयज आमकां जेजूच्या कुडी रोगताचें फेस्त मेळटा. तर मोगाच्या भाव भयणो हें आमकां हें देणें मेळ्ळां तें पयले सुवातेर खंयचें कशें तें घडोवन आयलें तुमी जाणाव केन्ना तें घडोवन आयलें तें ही मिसाची बेट जाणूंक जावंक जाय. खंयच्या दिसाक निमाण्या ब्रेस्तारा दिसाक तो आमचो इतिहास तरी आमी पळयलो जाल्यार हो देवाचो व्हड प्लान. ह्या देवाच्या प्लानान जेजू क्रिस्त आसा. जेजू क्रिस्तान आपल्या हातान घेतलें हें मिसांव आमकां सगल्यांक पवित्र करूंक आमकां सगल्यांक देवाच्या जिवितान भितर काडूंक आमकां सगल्यांक ताची कूड आनी रोगो दिवन पोसूंक आनी शेवटाक एक दीस आमी सासणाच्या सुखाक ताच्या सांगाता आमचें जिवीत जिवूंक हो ताचो प्लान. तुमकां हें ताच्या सांगाता जिवूंक जाय ओ नाका? जाय ओ नाका? जाय. आनी हेंच आमकां सगल्यांक जाय देखून आयज आमी सगलीं भाव भयणां हांगासर राजीत जाल्लीं आसात. देवाचें बरेंपण घेवूंक देवाची गोडसाण चाखूंक आमी हांगासर राजीत जाल्या. दुसरे सुवातेर जेन्ना निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा हें देवान मिसाची बेट स्थापून हाडली तेन्ना त्या वयल्या रुपान म्हाका इस्रायलाक वचोंक म्हाका मेळ्ळें. आनी त्या जाग्याचेर जेन्ना जेजून ते 12 शिसांच्या सांगाता जेवण केल्लें त्या रुमान आमी भितर सरले आनी थंयसर आमकां दाखयलें हांगासर जेजू बसलोलो ताच्या शिसां सांगाती. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो आमची भावनां जेजूच्या मोगान भरलीं. आनी हे भाशेन आमकां दाखयलें त्या दिसाक जेजून उंडो आनी सोरो घेवन देवाक दिन वाचून शिसांक तो वांटून दिलो. तर मोगाच्या भाव भयणांनो दुसरे सुवातेर हेच जेजूचें मीस जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक हुकूम घालता वचात आख्या संवसाराक आनी म्हजी बरी खबर परगट करात आनी हें जें हांवें केलां तें म्हज्या उगडासा करात तें तेन्ना त्या दिसाक सावन तें मीस चालू उरलें. आनी पयलीं क्रिस्तांवां जीं आसलेलीं ती सगळीं एक काळजाची एक मनाची जावन ती थंयसर येतालीं आनी ही मिसाची बेट जेजूच्या उगडासाक ती कोत्तालीं. तर म्हज्या भाव भयणांनो हें जावन आसा ए कंटिन्युएशन ऑफ द सेलिब्रेशन ऑफ द लास्ट सपर. तर आयज म्हज्या भाव भयणो आमी ताचेर नदर मारतना थोड्योश्यो गरजेच्यो वस्तू आसात ताचेर नदर मार. मिसाची बेटेन कितें जाता पयले सुवातेर जेजू खरेंच द रियल प्रेजन्स ऑफ जिजस आमी म्हणटा खरेंच तो हांगासर कुडीन हाजीर जाता. जो ह्या कुडीन ही कूड ताची मिसाचे बेटेन जो उंडो आनी सोरो आमी घेता ताचे वरवीं तो हांगासर हाजीर जाता. दॅट्स कॉल्ड रियल प्रेजन्स टू द बॉडी एंड ब्लड ऑफ जिजस. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणांनो हो जावन आसा ही मिसाची बेट जावन आसा एक सॅक्रिफीस. कसलो सॅक्रिफीस तो? त्याग. जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान जेन्ना जेजून आमचें बरेंपण चिंतून शेवटाक ताचो वेळ पावलो कोस्ट सोंसूंक मरण सोंसूंक आनी कुर्साचेर मरून पुनर्जिवन जावंक जाल्यार ताणें हो योद्न हो सॅक्रिफायस खुशालकायेन आपकुशेन ताणें हो आमचे पासत भेटयला. तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणो ही मिसाची बेट जे जुंयसर आमकां ही जेजूची कूड आनी रोगत मेळटा ती जावन आसा एक आमच्या एकवटाची खुणां. एकवटाची खुणां म्हणल्यार तुमी समजली. आयज पळयात
कितल्यो फिरगोज्यो हांगासर एकठांय जाल्यात. हे मिसाचे भेटेन आमी हाजीर जालीं, वयो ना. आनी ह्या हाजीर जावन आयज आमकां देवानूच हे मिसेचे भेटेन सुरवातेकूच आमकां एकठांय कोली. तुमच्या फिरगोजांनी जेन्ना तुमी आसाव, तेन्ना सकाळच्या वेळार तुमी वेताव, ओ सांजेच्या वेळार तुमी वेताव, तेन्ना होच जेजू आमकां एकठांय कोत्ता. तर ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमचो तो एकवट घडून हाडटा. चवथे सुवातेर मोगाचे भाव भयणो, ही मिसाची भेट जावन आसा आमकां आत्मीक जिविताची एक जोर. ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां आत्मीक जिवीत मेळटा. आनी देखूनच जायतीं जाणां आमची भाव भयणां, म्हजे एकले फ्रेंड आसा, सदांच सकाळीं उठोन बरी तयारी करून पयलें ताका मिसाक हाजीर जावंकूच जाय. कसल्योय अडचण येवं, कितेंय जावं, सकाळचे 7 वरांचेर मिसाक वेता. कित्याक ताचें जिवितूच ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान ओदीकूच भरलेलें. कित्याक 2 दिसाक जेन्ना ते मिसाचे भेटेक हाजीर जाता, तेन्ना ताका जेजूची कूड आनी रोगत फावो जाता. आनी हे जेजूचे कुडीन आनी रोगतान भोंवलेली ताची कूड जेजू भाशेन जावंक पावता. कित्याक ते सगल्यांक मोगाचे भेट दिता, सगल्यांक बऱ्या उतरांनी पाचारता, सगल्यांक बोक्षिता. हें ताच्या जिवितान घडटा. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज जेन्ना ह्या मिसाचे भेटेन हांवें मिस भेटयलोले हांगा जायते जाणां आसोंक ना. आनी देखून हांव आमच्या बाबाक विल्सनाक म्हणटालो, आयज जायते जाणांक आयतार जावनूय मिस चुकलां. आमचे यादनिकाचें येवजण म्हणल्यार सगल्यांक हे मिसाची भेट फावो जावंक जाय. जेजूची येवजण जावन आसलेली ही मिसाची भेट आख्खे संवसाराक दिवंक. आनी ताणें ताचे कडेन जाता ते भाशेन ह्या 12 शिसांक विचून काडून आख्या संवसारार वचात आनी हे म्हजें बरेंपण परगट करात म्हूण ताणें तांकां धाडलें. आनी ते आख्या संवसार वचोन जायते आख्खो संवसार जेजूच्या मोगान भरलेलो. आयज मातशें उणें जायत गेलां. आमी विचारूंक जाय कित्याक लागून हो जेजूची ओळख उणें जायत गेल्या. कित्याक आमी क्रिस्तांवां जे आमकां विचून काडल्यात, जेजूची खबर आमच्या ओक क्रिस्ती भावांक, आमच्या इश्ट मित्रांक ती दिवंक आमी जायते फावटी फाटीं उरल्या. आनी देखून ताचें बरेंपण दुसऱ्यांक मेळोंक ना. तर म्हज्या भाव भयण, आयज आमी देवाक दिनवासुया, आर्गां दिवया. कित्याक जायते जाणांक ह्या शिसांच्या आदारान आनी दुसरे जे ताचे पाटलावदार आसलेले तांच्या आदारान ही जेजूची बरी खबर आनी मिसाची भेट जायते जाणांक फावो जाली. एक तुमकां उगडास कोत्ता, जेन्ना ही मिसाची भेट घडटा तेन्ना थंयसर 2-3 वस्तू घडटात. पयले सुवातेर ट्रान्सबस्टन्शिएशन म्हणटात आमी. ही जेजूची तुमी म्हणूंक जाय, जेजूची कूड आनी रोगत केन्ना जाता. जेन्ना आमी अर्पण करता तेन्ना आमी उंडो आनी सोरो घेवन येता. उंडो आनी सोरो सादो, जेन्ना तो थंयसर दवरता तेन्ना तो सादो उंडो आसता, सोरो सादो सोरो आसता. पूण जेजूची कूड आनी रोगत कशी ती जाता? कोण सांगतले? सांगोंक जाता तुमच्यान? जातलें कोणी जाणा जाल्यार. कशी ती जेजूची कूड आनी रोगत जाता? कशी जाता? बेनाकात सांगात. हांकां शर्मा दिवंक येवंक ना, पूण आमकां इल्लीशी ताची ओदीकूच म्हायती, ओदीकूच जेजूची ओळख, कशे भाशेन ताची ही कूड, उंडो आनी सोरो, जेजूची कूड आनी रोगत जाता. आमी ल्हान आसतना कम्युनियन घेतालीं, पूण तेन्ना आमकां जायते फावटी सांगलेलें, जेजू जेन्ना यादनीक ती कूड तो कम्युनियन वयर काडटा, ओ तो एके फावटी देवाक भेटोवन ताचेर हात पोसडायता आनी पवित्र आत्म्याक उलो मारता. ह्यो आनी ह्यो दोनूय वस्तू, उंडो आनी सोरो, तुज्या शक्तीन ती बदल आनी ती जावं दी आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत म्हणून आमी हात दवरता. ते घोडेक मोगाच्या भाव भयणो, जेजूची कूड आनी रोगत आमकां मेळटा. आनी एका म्हणटात आमी हें बदलप जावन आसा. इंग्लीश भाशेन तें व्हडलें उतर, ट्रान्सबस्टन्शिएशन. उदक तुमकां समजोवपाचें ना, पूण तें हें जेन्ना तें बदलता तेन्ना
आमकां ही जेजूची कूड आनी रोगत फावो जाता. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, हे घडटा जेन्ना पवित्र आत्मो बाप आनी पूत पवित्र आत्माचे शोकतेन ते थंयसर बदलता. देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तिगोय एकूच देव म्हण आमी जाणाव. तो ते तिगोय आपलें हें काम सुरवातेक जावन हें आमचें नवसोरणेचें काम, आमच्या जिवितान बरेपण हाडपाचें काम ते चालूच दवरतात. आनी देखूनच देवाक जाय आसलेलें आमी सगल्यांनी ताची कूड आनी रोगत घेवन ताचे भाशेन आमी जालेलीं. तर आमी देवाक आयज दिन वाचुया. दुसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणो, ही मिसाची भेट जावन आसा एक सॅक्रामेंट. इट्स अ सॅक्रामेंट. आनी देखून आमी लग्नाच्या सॅक्रामेंटांत जावं, कम्युनियाच्या सॅक्रामेंटांत जावं, तेन्ना आमी ही क्रिस्ताची जेजू क्रिस्ताचो एके भाशेन मिसाची भेटूय भेटयता. आनी हो सॅक्रामेंट जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना सॅक्रामेंट जावन आसा एक खुणा. इट्स अ सायन म्हणटात आमी न्हू. ही खुणा जावन आसा बायली, पूण भितरल्यान ती आमकां जेजूच्या कुरपेन बोता. इट्स एन एक्सटर्नल सायन बट इट गिव्स अस इंटर्नल ग्रेस. आमकां ही भाशेन कुरपेन बोरता. जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन हाजीर जाता तो सॅक्रामेंट म्हणून, तेन्ना आमी बायल्यो खुणा पळयता. जेजूची कूड आनी रोगत, उंडो आनी सोरो, आनी मागीर उपरांत जेजूक आमी घेता आनी ताची कुरपेन आमी बरोवन ह्या संवसारांत आमी आमचे एके भाशेन जेजून दिलोले मिसांव चलोवंक फुडें वेता. तिसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणो, जेन्ना आमी सगळी मिसाचे भेटेन हाजीर जाता तेन्ना ती जावन आसा एक दिनवासनेची भेट. आमी देवाक दिन वाचता. आमचें जिवितूच आमी ह्या अर्पण आमी करता, ऑफर्ट्री आमी दिता. तेन्ना आमच्या जिवितांतले सगळे तरेतरेचे कोस जावं, कुशालकाय जावं, आमकां दिलेले देणी जावं आमी घेवन येता आनी ह्या जेजूच्या पांयाशी दवरता. ताच्या हातान आमचें जिवीत घालता. आनी हे भाशेन हें आमचें अर्पण आमी जेजू क्रिस्ताक दिता. तें तोच जेजू क्रिस्त बापाक उबारता. आनी हें आमचें जिवीत तो बापा सोबे उबारून आमचें जिवीत एके भाशेन तो नवसोता. आनी जाता आमची दिन वाचनेची भेट जेजूक देवाक. मोगाचे भाव भयणो, आमी ही देवाची ओळख आतां घेतल्या, पूण आमकां चड आनी चड गरजेचें तें कितें तें आमी जाणून जावंक जाय. आयज तुमी हांगासर येयल्या आनी हांवूय हांगासर आसा जाल्यार म्हज्या जिवितान हांवें जायते इमेसाची भेटेन हांव हाजीर जालो, पूण म्हजें जिवीत बदलोंक ना. कित्याक बदलोंक ना? जी पातकां हांव तरणाटो आसतना नियाळटालो तीच पातकां मागीर यादनीक जातकच पासून तीच पातकां उरोंक लागलीं. पूण म्हाका ही मिसाचे भेटेन जेन्ना जेजू क्रिस्ताचो ही मिसाची भेट हांव भेटयतालो तेन्ना म्हज्या दोळ्या मुखार जेजून सगळें म्हाका दाखयलें. ही मिसाची भेटींतल्यान तो म्हाका दाखोवंक लागलो, हें जें तूं चिंता तें सारकें न्हय. म्हजी कर्तुवां, म्हजें उलोवप, म्हजी वागणूक ही सगळी तो म्हज्या दोळ्या मुखार म्हाका दाखोवंक लागलो. तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो हांवें थाराव घेतलो. कसलो थाराव घेतलो? हांवें थाराव घेतलो, जेजू म्हाकाय ह्या एके भाशेन आडकोळींतलो भायर सरूंक जाय. आय वॉन्ट टू बी लिबरेटेड. हे मिसाची भेटेंतल्यान हांव सदांच ती मिसाची भेट भेटयतां. तूंच म्हज्या जिवितान थंयसर हाजीर जाताय आनी तूंच ही मिसाची भेट पोरजे पासत भेटोवन जरी तो तुजें जिवीत तूं दुसऱ्यांक दितात जाल्यार हांव पातकी जिवीत जिवन कशें म्हाका खुशालकाय भोगतली हें हांवें नियाळ्ळें. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो आतां सुमार 1.5 वर्स जायत आयलें जेन्ना हें उदीकूच म्हाका खोलायेन नियाळूंक आदार मेळ्ळो. आनी हांवें थाराव घेतलो, म्हाका सगळ्या गुलामपणांतलो हे जेजूच्या मिसाचे भेटेंतल्यान जो म्हाका आदार मेळटलो तातूंत सगळ्या गुलामपणांतलो म्हाका भायर सरूंक जाय. आनी तुमकांय मोगाच्या भाव भयणो हेच भाशेन आमकां कोणाकूय गुलामपण नाका. वी डोंट वॉन्ट द स्लेवरी ऑफ सीन. आनी ह्याच गुलामपणांतली भायर सरूंक जेन्ना जेजू म्हाका कळोवंक लागलो तेन्ना हांवें थाराव घेतलो, आय वील क्लोज ऑल द डोर्स एंड द विंडोज एंड एवरी स्मॉल ओपनिंग इन माय लायफ टू सीन. आय वील क्लोज इट. हांवें तें धांपलें.
आनी त्या दिसाक सावन मोगाच्या भाव भयणो म्हजें जिवीत तुमच्या मोगान पडोंक लागलें. आयज जरी तर म्हाका म्हज्या पोरजेचो मोग आयज हांगासर उबो आसा जाल्यार म्हाका तुमचो आख्या संवसाराचो मोग म्हज्या काळजान म्हाका अणभवूंक सोंपें पडटा. इट्स इजी टू लव अदर्स वेन यू आर नॉट इन सीन. बट जरी तर हांव पातकान बुडलोलो आसा जाल्यार म्हज्यांनी दुसऱ्याचो मोग करूंक जायना. जरी तर हांव जेजूच्या भाशेन म्हजें चिंतप जेजूचे भाशेन जालें, जरी म्हजें जिवीत जेजूचे भाशेन जालें जाल्यार दुसऱ्या सवें जेजून केलेलीं कर्तुवां करूंक म्हाका सोंपें पडटा. वय ना जातलें वा जावचें ना, जावंकूच जाय. सो जेजूची कर्तुवां जेजूचे मिसां चलोवंक मोगाच्या भाव भयणो म्हाका पयले सुवातेर तुमच्या मदें हांव यादनीक कसो उबो आसा जाल्यार हें म्हाका चड गरजेचें. आनी देखूनच जेन्ना तुमी आमचे पासत मागता, जेन्ना ह्या रेतीरान आमी दुसऱ्या पासत मागता तेन्ना आमकांय जायती ही आत्मीक कृपा मेळटा, जेजू क्रिस्ताचें बळ मेळटा. बरें तुमकां करूंक, तुमचे पासत आमचें जिवीत एके भाशेन जिविताचो त्याग करूंक. तेच भाशेन ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान जेन्ना आमी जेजूक शेवता, जशे भाशेन जेजू आमकां हें जेवण दिता, हें जेवण घेवन आमी सगळीं एकामेकाक बरें करूंक पावंक गरज. हे मिसाचे भेटेचो ओठ जावन आसा जेजूची आमी तो इट्स अ मेमोरियल ऑफ द लास्ट सपर ऑफ जिजस. तातूंतल्यान आमकां मेळटा तो मोग आनी मोयपास आमी आमच्या कुटुंबान आनी तेच भाशेन समाजान आमी तो वांटता. आनी हें घडोवंक जाय. जरी तो तुमच्या जिवितान तुमच्यांनी दुसऱ्यांचो मोग करूंक जायना, जरी तो तुमच्या जिवितान तुमकां आडकोड जाता, तेन्ना तुमी उगडास करात जिवितान आमची दूख आसा म्हणून. आनी ही दूख तर पयस जातली जाल्यार ह्याच जेजू कडेन आमी मागणें करूंक गरज. आनी ती दूख गेल्या उपरांतूच आमी स्वतंत्र जाता. वी बिकम लिबरेटेड पर्सन्स. आनी हें लिबरेशन म्हणटा तें स्वतंत्राय आमच्या जिवितान जावंक गरजेचें. जेजू स्वतंत्र आसलोलो, जेजू स्वतंत्रायचो मनीस आसलोलो. ही वॉज अ लिबरेटेड पर्सन. तर मागया मोगाचे भाव भयणो ह्या जेजू कडेन आमकां सगल्यांक हे भाशेन स्वतंत्र कर म्हणून. आमचें मागणें हांव सदांच तुमचे पासत मागतलो, कित्याक आमकां सगल्यांक एकामेकाची गरज. जशे भाशेन म्हाका जाय त्या जाणांनी मागणें करून आयज म्हाका हें इल्लेंशें बरेंपण फावो केलां, तेच भाशेन आमी एकामेका पासत मागोन सगल्यांक हें बरेंपण आमी दिवंक जाय. आनी हांगासर जायत्यो मिलाग्र्यो घडटल्यो आनी घडटात. कित्याक लागून? कित्याक आमी एकामेका पासत मागता. आनी हांव समजता खरेंच जेन्ना एक भयण और एक भाव पवित्र जाता तेन्ना ह्या पवित्रपणाचो एके भाशेन बेसांव वा ताचो फायदो, ताचो फोळ आमकां सगल्यांक ताचो फोळ मेळटा. एकूच भयण तरी हांगासर सारकी जेजूच्या मोगान आसा, ताचे मागणें जेजू आयकता. आनी जेन्ना जेजू ताचे मागणें आयकता, जेजू एकेच घोडेक आमचे सगळे प्रश्न सुटावे करूंक शकता म्हूण बाबाट दवरात. सो आमी सगळीं आयज तयारी करुया. आमी एक एकलें जेजू भाशेन पवित्र जावंक, एक एकलें जेजू भाशेन ह्या संवसारांतल्या गुलामपणांतली भायर सरूंक. आनी जेन्ना आमी आजी जाता तेन्ना हो जेजू आमच्या जिवितान आसा म्हूण आमी सदांच उगडास दवरुया. जेन्ना तुमकां कळटलें हो जेजू तुमच्या काळजान आसा, आयज तो येयलोलो आसा तुमच्या काळजांनी, तोच जेजू सदांच तुमच्या सांगाता आसा. ही इज ऑलवेज वीथ अस. हें जेजूनी सांगलां परत, आय एम ऑलवेज वीथ यू टील द एंड ऑफ टायम्स. संवसाराचो शेवट जावं पासून हांव तुमच्या बाराबर आसा. पूण आमकां कळोंक जाय, म्हाका खबर आसा काय हो म्हजो जेजू हांगासर आसा म्हणून. हे सगल्या म्हज्या भाव भयणांक तुमकां खबर आसा काय ह्या वेळार तुमच्या काळजांनी जेजू बरोवन आसा म्हणून? खबर आसा? सो खुशाल जायात, देवाक आर्गां दिवया. तोच आमच्या सांगाता रावून ही क्रिस्ताची कूड, जेजूच्या जिवितान भोवलेली कूड, आयज आमी जेजूक अदिकूच आर्गान दिनवास दीत रावया. गॉड ब्लेस यू.